बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या येशू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याची शांती तुमचे सोबे आसूं. देव आपल्या जिव्या आणि पदवेदार पुत्रांतल्यान जिवीत रोचता, मोगान आकांता आणि आपली सासणीक येवजोन म्हूण सोंसता. हेच देवाचें उतर आमकां त्याच देवाचो मितभेद नाशिल्लो मोग जेजू क्रिस्ता वरवीं ताच्या क्रिस्तान आनी पुनर्जीवनपणान बोरव्यासाचो सागोर उक्तो करता. गोंय रायसान असले मोगाची उणाय आनी बोरवाशाची वेंग देवाच्या उतरांत आनी संस्कारांनी अणभवून पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान आपले आपसमर्पण करून मोगा सेवेंतल्यान शुभ वर्तमान बोरवशान परगटूंक राजी जाल्या. तुपल्या धाकट्यांक आनी समाजांत भायरलेल्यांची मोगा सेवेचे परगटणार सावन तिणें विचून काडलेलो ब्रीद. शुभ वर्तमान परगटणी बोरवशाची आपसमर्पण मोगा सेवेची तिचें उत्तेजन आनी बळ. आमी जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या आठवड्यांत आसात आनी हो पासकाचो काळ आमकां जेजूच्या बोरवशान आनी शांतीन दवरता. आयचो समारोप आमकां शुभ वर्तमानाची बोरवशाची परगटणारा आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत सावन आमंत्रण करता. तर ह्या समारोपांत वांटो घेतना गोंय रायसा बोरवशाची पांचुतार परगटणार सावन तिचे खातीर आमी खतखत्यान मागुया. मोशा मोगाळ बाबा भयणीनो, जशें आमी आतांच आयकलां, खुशालकायेच्या आनी दिनवासाच्या भावनांनी भरून आयज हे सिस्टरायजाचे सासोट आंगवण्याचे दोगांशीक समारोपणेक वांटो घेवंक आमी आयल्या. आनी हे समारोपणेक हो सोबीत विशय वेंचून काडला. शुभ वर्तमान परगटणी बोरमाशाची आप समर्पण मोगा सेवेचें. सिस्टर आयज आपल्या जिविताचें आप समर्पण करता. आपल्या मोगाचे आप समर्पणा उद्देशीं शुभ वर्तमानाची परगटणी करूंक आनी बोरमाशाची यात्रेकान कशी जियोंक. आयज तिचे खातीर देवाक दिनवासून देवान तिका सगळ्या आपल्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भरून हें आपलें मोगा सेवेचें आप समर्पण तिणें खुशालकायेन ल्हानविकायेन जियोवन शुभ वर्तमानाचे परगटणे उद्देशीं बोरवाशाची खुणाती जावं ह्या मिसान तिचे खातीर आमी खतखत्यान मागुया. आनी हे बाबार्थाचे समारोपणेक तयार जावन देवान आमकां एक एकल्याक आपल्या पुताचे शीस कशें मोगाची सेवा करून दुसऱ्यांच्या जिवितान बोरमाशेची किरणां फांकोवंक विचून काडल्यान म्हूण ओळखून पूण जायते फावटी ही आमची जबाबदारी चलोवंक आमी चुकल्या. आमच्याच आपलेपणाचे गुलाम कशे जियेल्या हावतिकायेन आमच्या पातकांचे बोगसणे मागूंक आमी तयार जावया. सगळीं बरोबर देवाचे काकळुतीक उलो मारूया. हांव पातकी सोरपदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो प्यार जावन सांगता. मनान शिकून आनी तोंडान उच्चारून वायटारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पापां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत मागीर सदांच
अशे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोतवेदार देव आमची काकूत करूं आनी सगळीं आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोव. प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा, हे तुझे तुवे सोबे पवित्र स्नानाचे देणे तुवें भोव फळाबरीत केले आनी तिचे काळीज जेजूचो दीक लागशिलो पाटलाव कोरच्या उदार उद्रेकांनी भरले. तर शुभ वर्तमानाच्या संपूर्णायेच्या मार्गार थांबून आसतना चलूंक तिका बोळपी. अशें तिच्या मोठवाची जिविता वरवीं तुज्या सगळ्या भुरग्यांची पवित्रताय वाडोय आनी तुझें राज विस्तारून तांची उमेद चडोय. आमच्या सोमया तुझ्या पुतार जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुझे सोमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान
जियेता आनी रासबोडकी चलोयता सासणाच्या सासणान. जेजू क्रिस्ताच्या नावान पदवी पेकोवणी कृपा आनी बोरमासो आसा म्हूण बागयोन पेद्रू पयल्या वाचपान ओपोणकूल मनशाक आपल्या जिवितान अणभवून आनी मानून घेवंक सोदी दिता. म्हाका फकत एकलोच क्रिस्त मेळ्ळो जाल्यार ताचे मुखार हेर सगळें म्हाका नुकसाण. अशें बागयोन पावलू दुसऱ्या वाचपान उपकारता. शुभ वर्तमानान कोतीबोरीत जाल्ले शीस पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक भेटता आनी उद्याच्या बोडणेक अणभवलेल्या जेजूक पोळे उमेदीन बावातान आनी वरवाशान परगोडटा. त्यान मन लावून देवाचे उतर काळजान घेवया. धर्मदूतांच्या इतिहासावेले वाचप. पेद्रू आनी जुआंव एकदा सांजेची 3 वाजता प्रार्थना करून देव मंदिरांत वेताले. एका जल्माच्या लांगड्याक उबारून व्हरताले आनी देव मंदिरांत भितर सरतल्या लागीं ताणें भीक मागच्या दिसपट्टी देव मंदिराच्या सुंदर म्हणटात त्या दारा सोशी ताका दवरताले. पेद्रू आनी जुआंव देव मंदिरांत भितर सरतात तें पळोवन ताणें तांचे लागीं भीक मागली. पेद्रून आनी जुआंवान ताचेर दोळे लायले आनी पेद्रून ताका म्हणलें, आमकां पळय. आपणाक तांचें कितेंय तरी मेळटलें म्हूण चिंतून तो आशेन तांचे वाटेन पळोवंक लागलो. पूण पेद्रून म्हणलें, म्हजे लागीं रुपें ना, भांगारूय ना, पूण जें कितें म्हजे लागीं आसा तें हांव तुका दितां. नाजारेथच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान चलूंक लाग. तेन्ना पेद्रून ताच्या उजव्या हाताक धरून ताका उबो केलो. थंयचे थंयच ताचे पांय आनी खुबे घोट जाले. उडयो मारून तो चलूंक लागलो आनी चलत आनी उडयो मारीत आनी देवाक वाखाणी तांचे बरोबर देव मंदिरांत गेलो. तो चलता आनी देवाक वाखाणटा म्हूण सगळ्यांनी पळयलें. देव मंदिराच्या सुंदर दारा सोशे बसून भीक मागी तो होच म्हूण तांणी ताका वळखलो आनी त्या मनशाक घडलें ते विशीं ती ओचापून थोटाकली. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब हे बरी जातलो. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो दारो.
Sorves formoso usvar, todos mozo taro. Sorves poralagi hawe kuch magda, hiye kuch moji asha. Soglia moja jivitan, sorves poracha koram moji tikan. Sorves porachi korsanza kun bogun, tacha mundirache dolina funera. Sabab? Sorves formoso usvar, todos mozo taro. Jivya monja jadesan sorves porachi doya moya, maka bogum merdoli. Sorves porachi visvas tavor, tirna kalis kultur, ani sorves porachi patyundram. Sabab? Sorves formoso usvar, todos mozo taro. वागीवन पावलून फिलिपकारांक बरयलेले चिटी वेल्यान वाचप. भावा भयणींनो, म्हज्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची ओळख म्हणल्यार येदें व्हडलें भाग की ताचे मुखार हेर सगळें म्हाका नुकसाण म्हूण हांव दवरतां. ताच्या मोगान हेर सगळ्या वगडावून हांव कबूल जालो. म्हाका फकत एकलोच क्रिस्त मेळ्ळो जाल्यार आनी ताचे भितर रिगून रावून म्हाका फावो केलें जाल्यार हेर सगळो मेळ म्हूण हांव समजतां. म्हजे कोस्तोंगी समूर पाडून मेळटा तें प्रमाणीकपण म्हाका नाका, पूण क्रिस्ताचेर भावार्थाचो विस्वास धरून मेळटा. देवाचें देणें कशें येता आनी भावार्थाचेर धरून तें मात प्रमाणीकपण म्हाका जाय. म्हजी आशा एकूच, जेजूक वळखूंक, ताच्या पुनर्जीवनपणाचें बळ भोगूंक, ताच्या कोश्टांनी वांटो घेवंक, ताच्या मरणांत ताचे सारको जावंक. हे भाशेन मरणांतलो पुनर्जीवन जावंक पावतलो म्हूण म्हाका भरवंसो आसा. हांव शेवटाक पावलो वो सोंपून जालो म्हूण समजूं नाकात. ना, जसो जेजू क्रिस्तान म्हाका जिखून दवरला तसो इनाम जिखून दवरूंक हांव अजून धांवत आसा. भावा भयणींनो, जिखलो म्हूण समजून हांव बोडाय दाखयना, पूण इतलेंच सांगता, फाटीं सोडला तें विसरून फुडें आसा ताचेरूच दोळे लावून सगळ्या म्हज्या बळान हांव नीट शेवटाक धांवून वेता. जें इनाम वयर स्वर्गांत जोडून देव आमकां जेजू क्रिस्ता सभे आपयता तें इनाम म्हजो शेवट. देवाचें उतोलें. घराक सगळीं उबी रावया. Soy
जेजू पुनर्जीवन जालो त्या दिसा तांचे भितरले दोग जाण जेरुसलेमांतल्यान सुमार 11 किलोमीटर पयस आसतल्या एमास नांवाच्या गांवांत गेल्ले. हाचे सगळे घडलेले ताची गजाल एकामेका लागीं ते करीत आसले. आनी अशें जालें ते एकामेका लागीं उलोवन विचार करता आसतना जेजू खूब लागीं सरून तांचे बरोबर चलूंक लागलो. पूण ताका वळखना जावन तांच्या दोळ्यांचेर कितेंशें आयलें. ताणें म्हणलें एकामेका लागीं तुमी करता त्यो गजाली कसल्यो? चितेस दुखेस तोंड करून ते थांबले. क्लेओफास नांवाच्या तांतयातल्यान जाप दिवन म्हणलें जेरुसलेमांत ह्या दिसांनी घडलां ताची खबर नासतलो तो एकलोच हांगा यात्रेकार काय? ह्या उतराक ताणें म्हणलें कसली खबर? ताणें म्हणलें नाजरेंतकार जेजू विशीं घडलां ताची. देवा आनी आख्खे गोंयचे मुखार कोन्यांनी तसो उतरांनी पोतवेन बरयल्लो प्रवादी तो आसलो. आमच्या मुखेल यात्रिकांनी आनी वडिलांनी ताका बोर्डाचे फॉर्मट मारून धरून दिलो आनी खुर्सार खेळायलो. इस्रायलाक सोडयतलो तोच म्हूण आमी रावतले. तितलेंच न्हय, ह्यो सगळ्यो वस्तू घडल्यार आज तिसरो दीस आनी आमचे भितरल्या थोड्या बायलांनी आमकां घाबरायली. उजवाच्या आदी ताच्या फोंडाशी त्यो गेल्यो पूण ताची कूड तांकां मेळ्ळी ना. थंय आपणाक देवदूतय दिश्टी पडले आनी तो जिवो आसा अशें सांगतात म्हूण परत येवन ताणें आमकां खबर दिली. देखून आमचे बरोबरचे कांय जाण फोंडाशी गेले आनी बायलांनी सांगलेले तशेंच तांकां मेळ्ळें. तो मात दिश्टी पडलो ना. जाल्यार थोडे तांकां म्हणलें कितल्या म्हूण घडये आनी प्रवाद्यांनी सांगलेले तितले सत मानून जोड मोलाचे मनीस तुमी. क्रिस्ताले सोसून आद्या वरवीं आपल्या वैभवा भितर सरून नाता आसले काय? मागीर मोइसेसा सगळ्या प्रवाद्या मेरेन आपणाक लागता तितल्या शास्त्राचो तांकां सांगूंक लागलो. कितें म्हणसर ते बेताले त्या गांवा लागीं पावले आनी ताणें आपूण फुडें बेताशें करून दाखयलें. पूण तांणी परतून म्हणलें आमची शिरां सांज जाली आदींच दारीर पडचो जालो. तो तांच्या सांगाती रावून गेलो. ताच्या सांगाता चेडाक बसचो तेन्ना ताणें मुंडो घेतलो. त्या वटेन बसून तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेन्ना तांचे दोळे उगडले आनी तांणी ताका वळखलो पूण तो तांच्या दोळ्या मुखावेलो नाच जालो. तेन्ना तांणी एकामेकाक म्हणलें तो वाटेर उलयतालो आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ आमकां दितालो तेन्ना आमचे काळीज भितरल्या भितर उलपताले न्हय. आद्याच वेळार उठून ते जेरुसलेम परत गेले आनी 11 जाण ताच्या सांगाता एक तरुणी आसली ती तांकां मेळ्ळी आनी तांकां सांगलें
समी खरोच उदोरची वर्सां आसिमावा दिश्टी पडलो आतांनी वाटेर घडलेली खबर दिली आनी कशे भाशेन कुंडो मोडटा आसतना आपणें ताका वळखलो तें सांगलें. Jesus Christus, Shubha Pamada. भयणी भावांनो, आता सासवप आंगवण्याची दीक सुरू जाता. तिची आकारणी करपी भयण आल्विदा गुज्जा सासवत आंगवण्यो करून सोदलेले भयणी आता नांवान उलोव करता. उपरांत देवा आनी पवित्र सभे मुखार कितें मागतात असो विचार गवळी बापूय करता. तिणें जबाब दितच देवाचे व्हड उपकार अशें आमी सगळ्यांनी जबाब दिवचो आनी देवाचे उपकार आठोवचे. Boyne Raisa Fernandez. सोम्या तुवें म्हाका आपयल्यार ही व्हडें हांव आसा. मोशे मोगाचे तुवें देवा लागीं आनी ताचे पवित्र सोबे लागीं तूं कितें मागताय? म्हज्या जिविताच्या दर दिसा शेवट पर्यंत शुभ वर्तमानाचो पाटलाव करतली. पवित्र कुटुंबाचे संस्थेन म्हज्या पती क्रिस्ताचो पाटलाव करून तीर रावून म्हाका फावो जावं म्हूण मागता. देवाचे आता गवळी बाब देवाच्या उतरा वयर उजवाड घालतलो. काळजा मनान हो संदेश घेवया. मोशा मोगाच्या बापा भयणीनो, आमी जेसूच्या पुनर्जीवनपणाच्या काळांत आसा आनी जेसूचें पुनर्जीवनपण आमच्या भावार्थाचो माज जावन आसा. आनी देखूनच भाग्योन पावलू कोरिंथकारांक बरोवन आपले पयले चिटीन 15 आबेस्वरान अशें म्हणटा, जेजू आमचे खातीर कोस सोंसून खुर्सार मरून पुनर्जीवन जावन आसलो जाल्यार आमचो भावार्थ निर्फोड जातलो आसलो, पणको जातलो आसलो. आमच्या भावार्थाचो माज बुन्याद जेजूचें पुनर्जीवनपण जाता. आनी देखून पास्काची परब, जेजूच्या पुनर्जीवनपणाची परब सगळ्या दुसऱ्या परबांवन अदीक व्हड जावन आसा. आनी देखूनच ही परब, जेजूच्या पुनर्जीवनपणाची परब, पवित्र सभा एक दीस न्हय, एक सुमार न्हय, 50 दीस समोरप. पास्काचे परबेची समोरवणी जी आमी पास्काचे राती सुरू करता ती पेंतेकोस्तीच्या पवित्र आत्म्याच्या येण्याचेर परबे दिसा आमी सोंपयतले. 50 दीस आख्खी पवित्र सभा जेजूचें पुनर्जीवनपण समोरप. आनी ह्या दिसांनी आमी कितें भाशेन कोण भाशेन जेजू पुनर्जीवन जाल्या उपरांत आपल्या शिसांक दिसती पडलो, तांकां आपलो खासगी अणभव दिवन तांचो भावार्थ थिरायलो आनी तांकां बोरमाशाचे यात्रेकार पिलग्रिम्स ऑफ होप कशे जियोंक पाठयले. ते आमकां ह्या दिसांनी देवाच्या पुत्राची वाचपाक उगडास करता. हेंच आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकप. कोण भाशेन जेजूचे दोग शीस सातोड्याच्या पयल्या दिसा जेरुसलेमांतल्यान एमाउसाक गेले. कित्याक गेले काय? ते निराशी जाल्ले. दे वर डिस्करेज. आमचो समी मेलो, ताका खुर्सार खेळायलो, तो पुनर्जीवन जावंक ना म्हूण ते निराशी जालेले. आनी देखून जेरुसलेम सोडून परत आपल्या घरा येताले. सगळें सोंपलें अशें तांकां दिसलें. तांची सगळीं बोरमाशाची सपनां कोसलून पडलेलीं. ऑल देर ड्रीम्स, ऑल देर होप
वो शेटर चिंतेस दुखेस ते वेतात एकामेका लागीं गजाली करतात आनी एकामेका लागीं गजाली करतना निराशीपणाची वाट तांकतना जेजू तांकां साडिना जेजू आमकांय साडिना जेजू तांकां सांगात कर पूण शांतीतायेन Jesus accompanies us very gently. जेजू तांचे आयकता, listens to them. ताचे लागीं विचारता, कित्याक चिंतेस दुखेस जाल्यार तुमी, कसल्यो गजाली करतात तुमी? ताचे लागीं विचारता. He begins to dialogue with them. He wants to enter into their world. जेजू आमकां आमच्या जिविताचे परिस्थितीन अदीक करून आमी निराशी जाता तेन्ना तो आमच्या सांगाताक चलूंक लागता, आमचें आयकता. आमच्या लागीं उलोवंक सोदता, भासाभास करूंक सोदता आनी ते जेजूक सांगता तूं एकलोच जात्रेकार निमण्या दिसांनी जेरुसलेम कितें घडलां ताची खबर तुका ना म्हणजे तूं म्हणटा कसली खबर आनी ते आपल्या निराशीपणाची खबर जेजूक सांगतात नाजरेथकार जेजू विशीं पदवेदार प्रवादी उतरांनी कोरल्यांनी पदवेदार आसलेलो ताणें जायतें बरें केलें पूण आमच्या वडिलांनी ताका कुर्सार खेळयलो आनी आमी रावताले हांव वी वर होपिंग तो पुनर्जीवन जातलो पूण जावंक ना आयज तिसरो दीस जालो जावंक ना आनी इतलेंच न्हय आमच्या बायलांनी थोड्या बायलांनी ती थंय गेली आनी ताचो फोन तांकां रितो मेळ्ळो आनी तांकां देवदूतांनी सांगलें तो जीव आसा पूण तांणी ताका पळय आमचे मदले दोग जाणूय थंय गेले आनी ज्यो वस्तुऱ्यो सांगताल्यो तशेंच तांणी पळयले पूण तो मात तांकां दिसती पडलो दे डीड नॉट सी हिम ते निराशी जाले आनी तेन्ना तांचे आयकल्या उपरांत एके भाशेन तांचे निराशीपणाचे परिस्थितीन भितर सरल्या उपरांत जेजू तांकां आपल्या उतराचो शुभ वर्तमानाचो परचोड फांकयता म्हणटा कितले घडये तुमी प्रवाद्यांनी मोइसेसान सर्वंडारा विशीं सांगलेलें तें सोत मानूंक कितले जोड मोनाचे मनीस तुमी आनी तांकां देवाच्या उतराची मोडणी करता शुभ वर्तमानाची परगटणी करून तांची निराशीपणाचे परिस्थितीचेर आपल्या शुभ वर्तमानाचो प्रकाश फांकयता पूण त्या ताका सजमना मागीर ते म्हणटात तो उलयतालो तेन्ना आमची काळजां उलपतालीं न्हय पूण तो ताका शुभ वर्तमानाची परगटणी करतना ताका सगळें सजमना पूण जेजू शुभ वर्तमानाची परगटणी करता आपल्या उतराची मोडणी करून तांचे निराशीपणाचे परिस्थितीन आपल्या जिव्या उतराचो शुभ वर्तमानाचो प्रकाश फांकयता आनी इतल्या म्हणसर ते घरा पावता आनी जेजू फुडें वता बेतासो दिसता Jesus never imposes himself he is a gentle companion तो फुडें वेता कसो धरता तो आमी ताका मागीर आसतना तो आमच्या जिवितांत भितर सरना आमच्या कुटुंबांनी भितर सरना he doesn't force his way जेन्ना ते जेजूक सांगतात सोमयार राव आतां 3 सांज जाली दीस दारेर पडलो तूं आनी खंय वेताय काळोख जाला आमगेर भितर ये आनी जेन्ना ते ताका मेकळेपणान आमंत्रण करतात जेजू भितर सरता आनी आतां एक दुसरी मोडणी करता उतराची मोडणी आपल्या उतराची मोडणी ताणें केलेली आतां उंड्याची मोडणी करता शुभ वर्तमानकार लुकास म्हणटा ताणें उंडो घेतलो देवाक दिन वाचलो तो उंडो मोडलो आनी ताका दिलो आनी ज्या वेळार तो उंडो ताणें घेतलो तांचे दोळे उगडले तांचे निराशीपण सोंपलें आनी त्या वेळार जेजू नाच जालो पूण तेन्ना ते एकामेकाक म्हणटा तो आमचे लागीं उलयतालो तेन्ना आमची काळजां भितरल्या भितर उलपतालीं न्हय जेजू एके भाशेन तांची मोगान सेवा करून तांकां वेळ दिवन तांकां सांगात करून तांचे बरोबर चलून तांकां शुभ वर्तमानाची परिस्थिती दिवन तांचे निराशीपण काडटा आपली तांची काळजां आपल्या मोगान पेटयता आनी आतां ते धावी धावी वेतात ते जेजूक सांगताले खंय वेताय दीस दारेक पडलो सांज जाली काळोख जालो तूं खंय वेताय आतां तांचें निराशीपण सोंपलें तांणी जिवन जेजूचो मोग अणभवलो तांचो बाबाड थीर जालो ते आतां आपली वर्माशेची यात्रा सुरू करतात धावी धावी 11 किलोमिटराची वाट टाकून जेरुसलेम वेतात कित्याक वेतात वर्माशाची खबर आपल्या सांगात्यांक सांगूंक आनी जेन्ना ते थंय वेतात
तांचे सांगाती ताका सांगतात आमी जेजूक पळयला, आमी जेजूक कोण भोवला, तोय सिमावान दिसती पडला. सिमाव कोण तो आमी जाणो. सिमावान जेजूक 3 फावटी नाकारलेलो, पूण जेजू सिमावाचें आदलें पळयला. जेजू आमचें आदलें पळयना. जेजू ताका बक्षिता. जेजू सिमावाकूय मेळूंक येता. ताकाय आपल्या मोगाचो अणभव दिवन ताकाय बोरमाशाचो यात्रेकार जावंक पडटलें. हेंच आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां. कोण भाशेन पेद्रू आनी जुआंव देव मंदिरांत वेता. आपली यात्रा करतना ताका दुसरो मेळटा, एक ल्हानगो मनीस, लेम पर्सन, भीक मागतालो. ताची परिस्थिती निराशेपणाची परिस्थिती. इट वॉज अ सिच्युएशन ऑफ होपलेसनेस. भीक मागतल्यांची परिस्थिती कोणती आमी जाणा. आनी भीक मागतना हांव ल्हानगो जाल्यार म्हजी परिस्थिती अदिकूच निराशेपणाची दिसपट्टी. देव मंदिराच्या दारा, सुंदर म्हणलेल्या दारा मुखार तो भीक मागतालो. निराशेपणाची परिस्थिती. आनी आतां पेद्रू आनी जुआंव जाणी जिवंत जेजूचो अणभव केला, ते मोगाची सेवा करतात. त्या ल्हानग्याची, निराशेपणान आसलेल्या ल्हानग्या मनशाची मोगान सेवा करतात. ताका सांगता पेद्रू, म्हजे लागीं भांगार ना, रुपे ना, पूण म्हजे लागीं आनी कितें आसा. म्हज्या भावार्थाचो थेगो आसा. म्हाका जेजूचेर भावार्थ आसा. हांवें ताच्या शुभ वर्तमानाचो अणभव केला. हांव जेजूच्या नांवान तुका सांगता, उठ. आनी पेद्रू ताका हाती घालूंक करून त्याच वेळार ताचे पांय, ताचे खुबे घोट जाता. पेद्रू ताका बोरमाशाचें शुभ वर्तमान परगटून मोगान ताची सेवा करून ताकाय बोरमाशाचो यात्रेकार करता. तो उडकी मारून देवाक पाक हाडून देव मंदिरांत वेता. तोय जेजूचो गोवाय जाता. तोय बोरमाशाचो यात्रेकार. हेंच करूंक जेजून आमकां एक एकल्याक पवित्र स्नानान विचून काडला. आमकांय बावतिस्मा उदेशी जेजूचेर भावार्थाचें देणें मेळ्ळां. आमी जेजूचो अणभव केला. आमकांय शुभ वर्तमानाचो निरोप मेळ्ळा. आमी पेद्रू भाशेन, जुआंव भाशेन आमच्या जिवितान जी कोण निराशेपणान जियेतात, आमचे मोगाचे सेवे उदेशी आमी बोरमाशाची यात्रेकारां जावं. तांच्या जिवितान बोरमाशाची किरणां फांकोवंक ही आमची दर एका जेजूच्या पाटलावदाराची जबाबदारी. सगळ्यांक आमकां जशें ह्या वर्साचो विशय आमकां उगडास करता. फ्रांसीस आमचो पाप साहेब आमकां सांगता, बोरमासो आमकां फटयना. आमची जबाबदारी जिवंत जालेल्या जेजूच्या पाटलावदारांची जबाबदारी आमी बोरमाशाची यात्रेकारां, पिलग्रिम्स ऑफ होप कशी जियोवप. निराशेपणान आसलेल्या मनशांक बोरमाशाची किरणां आमी फांकोवप. आनी आमकां सगळ्यांक करूंक जेजू आपयता जाल्यार थोड्या जाणांक खरीत भाशेन विचून काडटा. तांचे सगळे पवित्र स्नानाचें देणें फोडाफोडीत करता. जेजू थोड्यांक विचून काडटा. आपलो लागशिलो पाटलाव करून आपल्या एकचारान जियोवंक आनी मोगाचे सेवे उदेशी आमच्या मनशाच्या समाजान खरीत भाशेन निराशेपणान सांपडलेल्या आमच्या भाव भयणींक बोरमाशाचो निरोप परगटूंक जेजू विचून काडटा. असलेंच आपोवणें रायज ही आमचे भयणीक देवान दिला. ते आपल्या घोराब्यांत जल्मले. पवित्र स्नाना उदेशी ताका जेजूचेर भावार्थाचें देणें मेळ्ळेलें. पूण ह्या क्रिस्ती जिवितान ताका दुसरें आपोवणें, अपुरबायेचें आपोवणें जेजून दिलां. मोठवाशी जिविता उदेशी आपलें आप समर्पण, आप दान करून शुभ वर्तमानाचे परगटणे उदेशी बोरमाशाची किरणां दुसऱ्यांच्या जिवितान फांकोवप. आनी देखूनच आयज ही आमची भयण आपलें जिवीत देवाक समर्पिता. कितें करूं? मोगाचे सेवे उदेशी जेजू भाशेन दुसऱ्याच्या जिवितान बोरमाशाचो परसोड फांकोवप. रायज तुजी मोगाची सेवा जेजू भाशेन जातली जाल्यार तुजे मोगाचे सेवेक थोडे गुण आसूं. आतांच्या संवसारान सगळेच सेवेची खबर सांगतात. आमचे सरकारी मनीस, आमच्या ऑफिसांनी वावुरतले मनीस सगळेच आमची सेवा करतात पूण सांगतात उणिताची सेवा. आनी जेजू आमचे लागीं आपल्या शिसां लागीं खरीत भाशेन संस्कारलेल्या आपल्या पाटलावदारांची सेवा मागता ती तसलीच काय ना. आमची सेवा जेजूचे सेवे भाशेन जावं.
जेसूचे सेवेक थोडे गुण आसतात. देर आर सर्टन ट्रेट्स which we don't find so often in the world. जेसूची सेवा ल्हानविकायेन केल्ली सेवा. जेन्ना जेसू आपल्या शिष्यांक सेवेची शिकवण दिवंक वेतालो ताच्यान एक नावोस्ती बोली करूंक जाताली. ही कुड हॅव मेड एन इमॉर्टल स्पीच. जेसूच्यान एक नांव असलें पुस्तक सेवे चाकरेचे अद्यावरान एक खिणेवून भितर बरोवंक जातालें. ताणें बरयलें एका चाकरा भाशेन आपलें आवरण काडलें. देव कोणाची महिमा सोडली. एक रुमाल एका चाकराचें गुलामाचें आंगोस्त्र घालून सेवेची आयदनां घेवन उदक तोस घेवन एक उतर काडी नासतना ल्हानविकायेन सेवा चाकरी. हेंच जेसू आमकां करूंक आपयता. तो म्हणटा तूं सेवा करताय तेन्ना तुजो उजो हात कितें करता तें दावे हाताक कोणचें ना. तुतुरी वाजयना, पोतरांचेर घालिनाका. ल्हानविकायेन केल्ले सेवे चाकरी उद्देशी जेसू आमकां बोरमाश्याची यात्रेकारां जावंक आपयता. दुसरे सुवातेर जेसूची सेवा चाकरी आसल्या तोंडान खुशालकायेन काळजाचे उर्बेन केल्ली. वांकडें तोंड करून न्हय, लांब तोंड करून न्हय, आसल्या तोंडान. आमी जेसूच्या जिवितान पळयता कोणूय ताचेशी आयलो जाल्यार तो आसल्या तोंडान सेवा चाकरी करता. तिसरे सुवातेर जेसूची सेवा चाकरी अपुरबायेन केल्ली सेवा चाकरी. जेसूच्या काळार कोडकार लेपर्स कोणाक नाका आसले, भायर आयलेले मनीस आसले. तांच्यान समाजान भोवंक जायनासलें. आनी एक दीस एक कोडकार पयस रावन जेसूक म्हणटा सायबा तुका जाय जाल्यार तुज्यान म्हाका बरो पळय. जेसूच्यान ताका सांगूंक जातालें थंयसरूच राव, तुका बरो करता, लागीं येनाका, तुजें कोड म्हाका जाय ना. जेसू आपूण ताचे सरशी जाता, ताका हात लायता, ताका सांगता वय म्हाका जाय, तूं बरो जालो म्हाका जाय. आपुरबायेन केल्ली सेवा चाकरी. असली सेवा चाकरी करूंक आयज तुजें जिवीत तूं जेसूक भेटयतलें. आनी चवथे सुवातेर जेसूची सेवा चाकरी वेगळोसार करिनासता. इट्स इन्क्लुसिव सर्विस, ऑल एम्ब्रेसिंग. जेसू कोणाकूच भायर आयलो ना. जेसू आपले शिसाचे पांय धुतना जेसू जाणो आसलो जुदास आपलो घात घेतलो, पेद्रू आपल्याक नाकारतलो, उरलेले 10 जाण आपल्याक सोडून अविस्वासी जातले. पूण जेसू ताका सांगिना पेद्रू हांव तुजे पांय धुयना, तूं म्हाका 3 फावटी नाकारतलो. जेसू एक सारकेपणान वेगळो जार करिनासता, कोणाकूच भायर नासतना सगळ्यांची सेवा करता. कोण म्हजो इश्ट, कोण म्हजो दुस्मान, कोण म्हाका थँक्यू म्हणटलो, कोण म्हजो घात घेतलो, हें आमच्यान पळोवंक जायना. जेसूचे शीस कशें आमचे मोगाचें आपसमर्पण आमी जेतले जाल्यार जेसू भाशेन खुशालकायेन, ल्हानविकायेन, आपुरबायेन एक सारकेपणान सेवा चाकरी करूंक ही आमची जबाबदारी. ही जबाबदारी आयज तुमकां येता. पूण ही जबाबदारी पाडूंक सोंपें न्हय. ही जबाबदारी आमी पाळटले जाल्यार जशें भाग्यवंत पावलो आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमकां सांगता, तो म्हणटा म्हज्या जिविताचो आवडो एकूच, जेसूक चिकटून राव. म्हाका जेसूची ओळख म्हळ्यार येदें व्हडलें देणें की हांव सोंपलें दुसरें शेण कशें तें. म्हजी आशा एकूच, जेसूक ओळखूंक, ताच्या कश्टांनी वांटो घेवंक, ताच्या मरणान ताचे सारको जावं आनी ताच्या पुनर्जिवंतपणाचें बोड म्हज्या जिवितान अणभव. आमी जेसू भाशेन सेवा चाकरी करून, शुभ वर्तमानाची परगोटणी करून बोरमाश्याची यात्रेकारां जातले जाल्यार जेसूक चिकटून रावूंक आमची जबाबदारी. आनी आमची भयण रायस आयजकाल जेसूक चिकटून रावंक सोदतात म्हूण दाखोवंक 3 आंगवण्यो ती करता. ह्या 3 आंगवण्या उद्देशी जेसू एकलोच आपल्या जिविताचो मास जातलो म्हूण ती कळयता. निर्मळपणाची आंगवण करून जेसू एकलोच आपल्या जिविताचो पती जातलो. That Jesus will be the only spouse of her life. दुर्बळपणाची आंगवण करून जेसू आपल्या जिविताची एकूच क्रेस्ताय, एकूच थेवो म्हूण ती दाखयता. आनी आज्ञा पाळणेची आंगवण करून जेसूक आनी ताचे सुवातेर आसलेल्या सगळ्या आपल्या वडिलांक खालती रावतली, मनान लेखतली म्हूण भासली. बाबा भयणीनो, केदी व्हडली जबाबदारी रायस आयज ही आमची भयण मानून घेता. आनी आपली जबाबदारीक विस्वाशी रावतली जाल्यार तिच्या जिवितान, तुज्या जिवितान रायज मागणें, देवाच्या उतराचें वाचप आनी नियाळ, विसाचे भेटेची भोगती,
संस्कारांचें जिवीत, तुजें ओगेपणाचें जिवीत, तुजें समुदायाचें जिवीत हे गरजेचे उपाय. पूण आयज नोयज रायज एक व्हडली जबाबदारी मानून घेता. रायज आपणा खातीर, आपले फामिली खातीर मोठवाशी जिवीत तितलें देंवयना. आमचे खातीर, पवित्र सभे खातीर, मनशाच्या समाजा खातीर. कोण पाद्री जाता, माद्र जाता तेन्ना ती आपणा खातीर तितली जायना. मनशांचे सभे खातीर, पवित्र सभे खातीर, समाजा खातीर. आनी देखून आमकांय व्हडली जबाबदारी आसा. कोणेच आमी चिंतचे न्हय. एके सिस्टरीच्या सासवट आंगोण्याचे समोरमणेन वांटो घेतलो. एका याज्ञिकाचे संस्कारणेचे समोरेन वांटो घेवन आमची जबाबदारी सोंपता हे कोणेच आमी चिंतचे. जे समोरणमेन आमी वांटो घेता त्या दिसा आमची जबाबदारी सुरू जाता. दर एका पाद्री सभेक, दर एके आमचे मोठवाशी भयणी सभेक तांच्या आख्या जिवितान आमची भावार्थाची जबाबदारी चलूं. तांणी आपल्या समर्पणान विस्वाशी रावून आमचो आदार तांकां दिवं, ताचे खातीर मागूं, तांकां तेंको दिवं. ती बरें करतात तेन्ना तांकां शेबासकेचें उतर दिवं. ती असोगतायेन सकला पडटात तेन्ना फातोर मारिना जावं, पालकांचेर बसून तांचेर गजाली करिना जावं, पूण तांकां शिरकावणेचें बरें उतर दिवं. आमचो हात पातोवन ताका उबारूं ही आमची क्रिस्ती पवित्र सभेची जबाबदारी. आयज खुशाल जावन रायजा खातीर देवाक दिन वाचूं. ते आयज समर्पण करतात ताचे उद्देशी आमकां पवित्र सभेक एके संस्कारलेले मोठवाशी भयणीचें जिवीत फावो जाता. देखून देवाक दिन वाचूं. तिणें सदांच आपल्या समर्पणान विस्वाशी रावप आनी आमी सदांच तिचे सभेक, पूण दर एके आमचे मायत्री भयणी सभेक, दर एका आमच्या पाद्री सभेक आमची क्रिस्ती जबाबदारी सदांच भावार्थाचे नोंदरेन आमी चलयतले म्हूण आयचे समोरमणेन आमी देवाक दास दिवं. शुभ वर्तमानांतल्यान बोरवासो परगटून एक आव्हान, आनी ह्या आव्हानाक फुडें करून भयण रायजान आपली खोशी दाखयल्या. आतां गवळी बाब सासवत आंगोण्यो करतेले भयण रायजाक धार्मीक जिविता वयर आनी आंगोण्या वयर विचार करता आनी तिची खोशी आनी मन ओळखून घेता. आनी जेजूच्याच नांवान शेकी तिचें मन थिरायता. प्रितीचे तुवे रायज पवित्र स्नाना वरवीं तूं पातकाक मेल्याय आनी देवाचे सेवेक तुका कुशीन काडल्या. तर मोठवाशी जिविताच्या सासवट आंगवण्याच्या बांदपासान अदीक चड देवाक एकवटूंक तुका खोशी आसा. आमच्या सोम्या जेजून आनी ताचे आग्वार मायेन आपणान वेंचून काडल्या ती संपूर्ण निर्मळपणाची, आज्ञा पाळणेची आनी गरीबपणाची वाट देवाच्या हातान धरूंक आनी सदांकाळ तातूंत थीर रावूंक तुका खोशी आसा. होय, म्हाका खोशी आसा. शुभ वर्तमानाचो फिकिरीन पाटलाव करून आनी तुजे संस्थेचे नेम पाडून देवाचो आनी पेल्याचो संपूर्ण मोग करूंक निरंतरान आनी थीरपणान वावरूंक तुका खोशी आसा. होय, म्हाका खोशी आसा. पवित्र आत्म्याच्या आदारान देवाचे वर्शेचे सेवेन तुजें आख्खें जिवीत उदारपणी खर्चूंक तुका खोशी आसा. होय, म्हाका खोशी आसा. जाणें तुजे सभेन हो बरो वावर सुरू केला तोच देव क्रिस्ता जेजूचो दीस ये पर्यान हो वावर संपूर्ण करूं. आमेन. आतां गवळी बाब आमचे भयणी खातीर खेरीत मागणें करूंक
उलो मारता तर उबी रावन ओकेपणान हे भयणी पासोन आमची मागणी उबारुया. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, देवा आमच्या बापाक उलो मारुया. बरें तें सगळें तो आमकां दिता. आपले चाकोरणीच्या काळजान ताणें बरी कशी उपजयली तर तोच तिका एक खोशेन दोयाळपणीन खीर करून दवरूं म्हूण खावतीकायेन मागुया. आतां आमची भयण देवा मुखार सोरपोट पडटा आनी आपूण असोक म्हूण ओळखून घेता. मोगा सेवेच्या वावराक जिवीत पेटयतना, जाणट्यांची आनी दुयेंतीची सेवा करतना आडकोळीन फुडें करचो पडटा. असल्या वेळार बोरवासो तीर आसूं आनी मोगा सेवा चालू दवरूं मागण्याची उत्तम गरज. तर आतां साता भक्तांक उलो मारून देवाची कृपा आनी आदार तिका मागुया. उबी रावन खतखत्यान बापाक प्रार्थना करुया.
स्वर्गेस्परा आमच्या बापा, तुझे पोरशेची मागणी ऐकून घे. तुझे चाकोरणीचे काळीस तुझे सेवेक स्वर्गीचे कृपेन संस्कारलेले जावन तयार कर. पवित्र आत्म्याच्या उज्यान सोर पातकांतली तिका नितळ कर आनी तुझ्या मोगान तिका सदांच जोडटी दवर. हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. आयच्या समारंभाचे खाशेलेपण वर्तता आंगवण्याची उचारणी. आमची भयण रायजा, आपूण बरयलेल्या आंगवण्याची उचारणी वडिलिनिशी आनी सोस्तेच्या दोगा गोवाया मुखार करतेली. आंगवण्यो निर्मळपणाची, दुर्बळपणाची आनी आज्ञा पाळणेची. देवाच्या दारान आंगवण्यो शेवट पर्यंत सांबाळतेली म्हूण ती सोबे माजार भास दिता. उपरांत वेदीचेर वचून त्याच कागदाचेर आपली सोय मारता आनी हे भाशेन मोगा सेवेचे जिवीत पवित्रित्वेच्या संवकारान शुभ वर्तमानान वरवाशाची परगटणी करून ती निचेव घेता आनी ताचोच पाटलाव सासणाक करतेली म्हूण वासायता. ओ पवित्र बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या सोर पदवीदारा सासणाच्या देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुझे मुखार हाजीर आसून म्हाका फावोन तरी आसता तुझ्या अगोदीत बलेपणा आनी काकुतीचेर पातळून तुवें सुचयली खुशी खातीर मानून म्हज्या जिविताचें आप समर्पण मोगा सेवेंतल्यान करून वरवर्षान शुभ वर्तमान परगटून हांव राजी बाबा. अशें तुका चड लागशिल्ल्यान एकवटून आनी सगळ्या आडमेळीं मदें सासणाक पाटलाव करून तुज्या आपोवण्यान म्हजे सोतेचो जबाब दिवचे खातीर हांव भयण रायसा फेर्नांडीस भोवभाग्यवन आनी निश्कळून आंकवार मारिया सर्गीच्या सगळ्या दरबाराक हांगा एकठांय जाल्ल्या म्हज्या बाबा भयणी, म्हजे सोर वडील भयण डॉना रॉड्रिगीस आनी भोव मनीस फिलीप नेरी कार्दिया फेरा हांचे उंचीर आपयता सासणां. तुका सोर पदवेदारा देवाक म्हजें निर्मळपण, दुर्बळपण आनी खालतेपण नाझारेथच्या ओ पवित्र कोराब्याच्या धार्मीक संस्थेच्या नेमा परमाणे ही आसा हांव देवाची चाकूर तुज्या उतरा परमाणे म्हजी कांय करूं. आमेन.
आमचे भयणी सासवत आंगवण्यो केल्यो, तर ह्या आंगवण्याक ती सदांच विस्वाशी राव आनी आपले समर्पणा वरवीं ती बागेवन जावं गवळी बाब दोबाची आशिर्वादाचे प्रार्थन करतलो. दिवयेर पडून हो आशिर्वाद आमची भयण घेताना आमी ओगीच रावन तिचे पासत आमचें काळीज मन देवाक वारुया. स्वर्गीच्या बाबा, तुजी चाकरी करची आमकां खुशी आसा जाल्यार हेंच एक तुजें देणें आनी तुज्या दारा मेरेन आमच्यान तुका विस्वाशी रावूंक वचो. देखून आमी तुका वाखाणून आनी दिनवासून फावो. तुज्या सोबता वरवीं पवित्र आत्म्या सोबेक उचारूंक जायनासलेल्या मोगान तुवें मनशाक ओळून रोचलें आनी ते तुज्या एकवटान उबारून घेतले. तुज्याच उपकाराच्या परसुडीत गुणांनी आनी सासणाच्या जिविताच्या देण्यांनी मनशा कुलाक तूं तुजी अकोल कशी श्रींगारताय. जेन्ना देवचाराचे बुरवणेन तुजी अकोल तुका अविस्वाशी जाली तेन्ना तुवें तिका साडूंक नाय. मागा काळार केल्लो कोरार नव्यान तुवें सासणीक मोगान तुज्या चाकराक नवे गोडे केलोय. आनी काळ भरलो तेन्ना जेसेच्या मुलांतली भाग्योतांक वारीक तुवें उचयली. पवित्र आत्मो तिचेर देंवलो आनी तुजे पदवेन तिचेर आपली सावळी घाली आनी अशी ती संवसाराच्या सरमंडळाची निश्कळोवंक आवय जावंक पावली. तो जालो कुरीग, खावतो आनी आज्ञा पाळूंक. सगळे पवित्रतायेची जोर आनी नमुनो ताणें पवित्र सोबेक आपली कोतीन केली आनी तिचो ताणें इतलो मोग केलो की तिचे पासत आपलो जीव दिलो आनी आपल्या रोगतान तिका पवित्र केली. बाबा, आत्मीक लोकनाचे गांठीन जेजूक एकवटून तुज्या दुआंमदल्या जायत्या जाणांक जाणवायेन आनी मोगान तुवें वेंचून काडल्याय. बाबा, कोतकोतीत काळजान आमी तुजे लागीं मागता. हे तुजे दुयेच्या काळजान पवित्र आत्म्याचो उजो धाड आनी जी खोशी ताणें तिका दिल्या ती ताचे सोरवीं सदां जोडटी दवर. सर्वेस्परा तिच्या काळजान कोर जोडून पवित्र स्नानाची मोहिमा आनी जिविताची पवित्रताय आपणाकूच समर्पून तिणें केल्ल्या गवण्याच्या बोडान आपल्या एकल्याच पोतीक जेजू क्रिस्ताक मोगान विस्वाशी रावून ती सदांच तुजे कडेन एक जावं. पवित्र सभा आपली आवय म्हूण ती ओळखून घेवं. आपली आवय म्हूण ओळखून ती तिचो मोग मोहिपासान तिचो मोहिपासान मोग करूं आनी देवाची रचना म्हूण सगळ्या मनशांक मोगान वेगो. तांकां संतोशान आनी बरभाशान सर्गीच्या देण्यांची वाट पळोवंक शिकोव. सर्वेस्परा पवित्र बापा, ते तुजे चाकोरणीची पावलां चलय आनी जिविताचे वाटेर तिका राख आनी सांबाळ. आनी जेन्ना शेती ती जेजू रायाच्या शिवासणाची पावतली तेन्ना तो आपलो मुनसुबीदार म्हूण तिका भेट दिसना जावं. पूण सर्गीच्या लोकना उत्सवाक आपणाक मोगान आपयतल्या आपल्या पोतीचो ताळो ती आयकूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आतां आमची भयण जेजूचीच जाली. जेजूच तिचो बोरमासो आनी उत्तेजन, तोच तिचो पोती. ह्या वेळार गवळी बाब जेजूच्याच नांवान भयण रायजाक मुदी घालता आनी जेजूची ती पोतीन जाल्या म्हूण उगडास करता आनी मरोपर्यंत ताका विस्वाशी रावंक मागता.
पॉइंट राइजा इवोदीने तूं आतां सासणीक ख्रिस्त रायाची मोहीम जाल्याय तुज्या पोतीक विस्वाशी रावून ताका संतोशी कर आनी तूंच संतोशी जा. आयज आपले शाश्वत आंगोण्या वरवीं आमची भयण पवित्र कुटुंबाचे संस्थेची सदांकाळ वांगडी जाल्या आनी मोगा सेवेंतल्यान शुभ वर्तमान बरवाशान परगटून जिवीत बापाक समर्पिला. ह्याच खुशालकायेन बरोवन ती देवाक दिनवासून गीत गायता. सगळीं बसुया. आंगोण्यो केलोले भयणीक म्हत्वाची कुटुंबाची वांगडी जाल्या म्हूण दाखोवंक संस्थेची वडील कांय उतरां म्हणटा. मोचे आपुरबायेचे भयणी रायसर, तुवें आयज बापाक तुज्या जिविताचे सासणाक अर्पण करून तूं पवित्र कुटुंबाचे संस्थेच्या सोड कालाक वांगडी जाली. देखून आमी चड खुशाल तुका अनुनीत व्हरपी आनी शाबासकी. तुमी आनी आमी
हे संस्थेंत एक आतां आनी फुडाराक आमकां तशेंच तुकाय आमचे संस्थेच्या सगळ्या वस्तूंनी एक सारको वांटो आसा अशें आमी परबोट करता. आमचे संस्थेच्या स्थापना Padre Faustino de Souza हांणी सदांच कोण नासतल्यांचो समाजाचे देगेर आसतल्यांचो हुस्को दवरलो. दुसऱ्यांच्या जिविताक ताणें बोरमांसो दिलो. आयज असलीच प्रिती मोगाची सेवा आमी दिवंक आमकां आपयल्या. तुमी आमचे संस्थेच्या भयणी सांगातात स्थापनारांचें मोन आनी संस्थेची गोपना मनान धरून सेवा दितले म्हूण हांव सांगना. आमी जियेतल्या समुदायांतल्यान ही सेवा सुरू जावची. आमचे समुदाय पवित्र कुटुंबा पडली मोगाची एकवटाची आनी दुसऱ्यांच्या जिवितान सेवेंतल्यान तशेंच शुभ वर्तमानांचे परवडींतल्यान बोरमांसो हाडटलो जावं आमी सगळीं सांगाती भाव भयणी. आतां गवळी बाब, सोस्तेची वडील आनी माद्री भयण्यो तशेंच तिची आवय बापूय भयण रायजाक खुशालकायेन परबी दितात. ह्या वेळार दिनवाशी काळजान म्हजो आत्मो सरस्पराक वाकाडटा हें गीत गावया. Oh,
पवित्र पुस्तक देवाच्या उतरांतल्यान वावता मोग कृपा आनी बरवांचो जो कोण देवाचे उतर आयकता आनी ताची परगटणी बरवाश्यान करता तो आपली पावलां तारुणाचे वाटेन घालता. देवाच्या उतराक रिगून शिबोत मनाची परगटणी बरवाश्यान करून आमची भयण रायजा काल्तिकायेन निस्वार्थान आनी मोगा सेवेंतल्यान करून तिचे आवडे स्विकार कर बापा. हुंड आनी सोरो देवाचे उतर बरवाश्याची जोर जाल्यार उंडो सोरो दाल ह्या बरवाश्याचो. देवाच्या उतराची परगटणी करून मिसा बलिदान मास जिविताचो जंय उंडो सोरो जेजूच्या मासा रक्तान बदलता आनी आत्मीक जेवण आनी पिवण जावन आमच्या काळजान रीग घेवन शिवर्तमानाची परगटणी बरवाश्याची करून मोगा सेवेचे जिवीत जियोंक स्फूर्ती दिता. तर ह्या उंड्या सोऱ्या बरोबर आमचो भाव आमचे घराबे खोश आनी संतोष तुका भेटयता बापा. ताना तोराले वेळार गीत घेवया तुकाच बापा.
मोशा बाबा भयणीनो, हे मोशे आनी तुमचे बलिदान आमच्या सुर्गीच्या बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. प्रितीच्या बापा, या देण्यांनी खुणायलेले तुझे दुवेचे आंगवण्याचे समर्पण मोयपासान मानून घे. आयज तिने वेगवयला तो मोठवाची जिविताचो बेस जेजूच्या संपूर्ण मोगाच्या समर्पणान तिका खरीदपणी एकवटायता. हो एकवट दिसान दीस वाडत वेचा. दिसपट्टी ह्या बलिदानान वांटो घेवन तिचे काळीज तुझ्या आनी बाबा भयणीच्या मोगान लासून वचून दी म्हूण आमी मागता. तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोतवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताई, जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, निश्कळोंक आंकवारीचो पूत जावन तो आयलो. नितोळ निर्मोळ काळजाचो सुख संतोष ताणें परगटलो आनी संपूर्ण निर्मळपणाचो आपुणूच नमुनो जालो. सदां तुजी खुशी पाडून तो जियेलो आनी मोरो पुर्यान जावन विदेक खावतो. खुर्सार आमचे खातीर ताणें प्राण सोडलो आनी असो आपणाच्या जिवाचो संपूर्ण होम तुका भेटोवन दिलो. जी मोगान पाटलाव करून आपलो संवसारान त्याग करतात चोर वस्तूंचो, तांकां तुजी खेरीत चाकरी करचो व्हडतो मान ताणें फावो केलो आनी स्वर्गार थेबो वासायलो, केदीच सोरोना दसलो. देखून दुतां भोगता सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन निरंतरी आमी गायतांव. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची स्वर. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी प्रभात. आपलेच खोशेन गोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उरची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास.
नव्यानी सासणीक पोराचे हे रोगो पातकांचे बोगसणे मेलच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारोवतले हे मोशा उगडासा पोरा गायन करून बाबार्थाचो गूट कोरगोटुया बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता Sorosporom, akie rytmicie wystawne, czy powisły sograspor, raczbagen baba, klikneri kadia ferra, amcha goli baba, Simia Purifikasa Fernandez, amcha adare bispa, asobla yadniki vorga propor, ika pritimogan var. Baba, आचरिसा हे आमचे भयणी तुजे पासो सगळे साडून अनात्मीक लोकांक जेजूक एकवटो आपले जिवीत तुका समर्पिला ततीचे तुजो किरीट आशिर्वाद घा आपणाकूच विसरून आपले संस्थेच्या ध्येया प्रमाणे आनी पय सभेन तांकां नेमलेल्या कामा वरवीं येरा मनशांच्या गोरसांक पावून तांकां उर्बेन घोर आनी तुजसा तिचे आशेंतले इनाम Săsprace sacra, Francisca Cicaprutcur, takia sosranto, benapol velug, daso poisa vorbi, Jesu gorobor, tamelo, dasos, taci gorobor, to pudoj šivansa. Pudoj šivan polaco, borbaso, dorumbela, damča, baba borinči, Kaprutcur, tamka Andreškavatin, melda svedsa, Deja porsolit, unkamor, polem pavur, Amas svedsači, doja kormur, amimata, Akvam Mare, Devanshe Mare Sadati, Bagyan Suze, Titzopoti, Bagyan Domtata, Bagyan Francis Xavier, Bagyan Suze Vaz, Asor Kalit Ka Manolya, Yasolya Bhaktam Gurupur, Sasacha Sukan Amka Varat. Tare Sagata, Tish Moima, Gavun Kamka Pavupur, Jesu Christa, Tija Putavurvi. Teas Jesu orbi, Teas Jesu sagata, Teas Jesu thai, Povitratmyacha ekponan, Sorbod vedar bapa, Sorbondonani voipov tuka, Sasnacha sasna. बाबा भयणीनो आमच्या पवित्र स्नाना वरवीं आमकां बाबार्थाचें देणें मेळून देवाक आब्बा बापा म्हणून करतलो पवित्र आत्मो आमी घेतलो ह्याच आत्म्याच्या बळान जेजूनच आमकां शिकयलेलें प्रार्थन बापाक उबारतना जेजू भाशेन मोगाची सेवा करून आमी बोरमाशाची यात्रेकारां जावन देवाचे कृपेचें बोड आमकां मागुया आमच्या बाबा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां यो
तुझी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक घोशीतांव तशी आमची पातळां भोगोस आनी आमकां काडणे पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वायतांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बोरवाशान ओतरेकतांव तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सोरपाकांतली सुटोय आनी सोरपाकांतांतली वाटाय सोमया जेजू क्रिस्ताक तुवें तुज्या दोरमदुतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता मोशी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोशी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं खुशालकायेन आनी मोगान एकामेकाक जेजूची शांती दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयली आमी सुपारी सोम्या तुवें म्हजे भितोरीचे म्हाका पावना तुज्या एका अस्त्रान म्हाका भलायकी मेळटली एक ल्हान चोखराय कोमन्या शेवता आसतना दोनूय रुपान बेसाय दितलो गोड सिस्टरीच्या गोडशाक आनी सगळ्यांक मागून पळयता एक दुसऱ्याक एकाच रुपान कोमन्या घेवता जेजू आमच्या काळजान शेवून घेताना गीत गावया शेऱ्यांक हांव दार